ते मॉइश्चर लॉक जाता मागीर आनी रूट सगळे कुसता. रूट कुसल्या उपरांत मागीर झाडाची कितें जाता परिस्थिती पळय हांगा. आतां हो आंबो इतको पोन्नो आनी व्हडलो आंबो. This particular tree, the roots. So such a big and massive rain tree. In this particular road goes to Morjim, and this side is Shiolim. The roots. Now he is making the gutter from the side. By the moment they will put concrete, the lifespan of this tree will reduce to 50%. This side also. See this particular section. मुळा पयरी ती कितके सकयल्यान येयला. आनी आतां PWD हे टेंडर पास करच्या पयलीं खबर नासलेले इतकी व्हडली व्हडली झाडां येता. ताका 1 मीटर जागो सोडूंक जाय सायडीच्यान. डायरेक्ट अशें तुमी घालतले. What is the climate in Goa now? These only massive trees, not small tree. See they, big green trees. The moment they will put concrete here, the moisture will get trapped and सगळी मुळा मरतली. झाडांची मुळा कुसतली आनी झाडां ऑटोमॅटिक आपुणूच पडटलो सकयल. तो कोणाक मारपाची आनी उडोवपाची गरज ना. आणि बरें मरे टायमार पावलो हांगासून असो वयतालो आनी पळयलें. हांवें विचारलें कॉन्ट्रॅक्टराक झाड कट करता का म्हणून. ही सेंग झाड तर कट करिना पूण ते सायडीसून आमी अशें कॉन्क्रीट घालतले म्हणटा तो. इवन इन दॅट केस दीस ट्री वील डाय. Wait, I'll go further and see. अरे बाबा त्या एजीर 14 15 वर्साचे भुरगे देशा खातीर जीव दिले आणि आताचे भुरगे आपले कॉन्ट्रॅक्टराक विचारू शकना वाड्यार वॉट ही इज डुईंग. पंचायतीन वचून विचारू शकना भुरगे. आता हे झाड अशें कितकीच झाडां तेंच्यांनी हे पळय आं तेकोन आतां घातला. हे झाड जगतले अशें. हे झाड जगतले अशें पळय. So it is my request to the youth, wake up now. You don't have to break government infrastructure. When I say wake up, go ask to the people what they are doing if you see anything illegal. And we need to save trees in Goa. Otherwise, the temperature is already, how much now? It's already crossed. Sometime it is 38, sometime it is 40. And जी आसा ती झाडां आमी आतां सेव करिना न्हू मागीर जालें काबार. गोवा इज गॉन. आनी 1-2 झाडांचो प्रश्न ना. कितक्याच झाडांक हेंच्यांनी आतां कॉन्क्रीट सायडीक घालून मारून उडोवपाचो प्रयत्न केला. डेव्हलपमेंट इज हॅपनिंग. डेव्हलपमेंट. आता हे इतके पोन्ने बॅनियन ट्री ताका तेंच्यांनी आतां सायडीक अशें जागो सोडूंक ना. आनी जागो सोडूंक ना जाल्यार ते मॉइश्चर लॉक जाता मागीर आनी रूट सगळे कुसता. रूट कुसल्या उपरांत मागीर झाडाची कितें जाता परिस्थिती पळय हांगा. आतां हो आंबो इतको पोन्नो आनी व्हडलो आंबो. बरें आसा. असले डेव्हलपमेंट चल्ला हांगासर. एंड दीस इज इन शिवोलीम. दीस रोड गोज टू शिवोलीम एंड दीस रोड गोज टू म्हापसा.
आतां इतको जागो आसपाक जाय एटलिस्ट मिनिमम. उदीक बी आहा जाल्यार कितें जिरता तेका मागीर ते स्कोप आसा. पूण हो झाड पळय रे, हो धाकटो आंबो, हो येदो व्हडलो आंबो मारून उडयला तुमी, इंटेन्शनली मारून उडयला. दीस इज अ मर्डर. सो आतां थंयसर जे फाटीं पळयला तुमी न्हू, तशें अशें समज ते तेकोन तेका तेंच्यांनी हें लायता, कितें म्हणटा ते कॉन्क्रीट घालता तेंच्यांनी तेकोन तेका. अशें तेकोन समज कॉन्क्रीट घालीत जाल्यार झाड मागीर मरता मुळांसून. कितको पोन्नो झाड हो, येदो व्हडलो झाड. व्हेरी सॅड आं. सो तुमच्या वाड्यार जेन्ना खंयचो कॉन्ट्रॅक्टर अशें काम करता पळय, भायर येवन तेका विचारा बाबा तूं कितें करता, इज इट रायट, आस्क हिम. बिकॉज भगत सिंग, आवर फ्रिडम फायटर्स fought at the age of 14-15 with Britishers. And आमी आतां येदे व्हडले जाले आनी आमकां न्हू एक कॉन्ट्रॅक्टराक विचारपाक जायना बाबा तूं हें रॉंग करता म्हणून. आनी आमी व्हडले व्हडले भाशणां दिवपाक येता कमेंट सॅक्शनान, हे ते बी म्हणून. कमेंट सॅक्शनान अशें बोबो मारीत जाल्यार कांय फायदो ना. व्हेरी सॅड टू सी दी स्टेट ऑफ दीस ट्री. आतां बेगिना येवन हे तरी काडा मातशें, हेका इतको स्कोप सोडा, काय जायना. आमचें सरकार एक तर झाडां लायना आनी जीं झाडां आसा तेका तेंच्यांनी अशें डांबर घालून मारून उडोवपाचो प्रयत्न करता. आंबे पडपाक लागले हां, पोन्ने पोन्ने आंबे. हे सगळें मारून उडोवपाचें टॅक्नीक हे. लायक यू नो, पयलींच तेका न्हू डांबर मुद्दाम घालतले, चिड्डोन घालतले अशें. आमी कट करूंक ना, ते ऑटोमॅटीक पडले. टू से दॅट हेंच्यांनी बाबडे कट करूंक ना, ते ऑटोमॅटीक पडला. आनी कितें विचारा तांकां, बेश्ट तुमी अशें न्हू हें करूं नाका. कितें विचारलें न्हू बाय मिस्टेक तांकां, दे कम एंड से लायक यू नो, डोंट लिसन टू दोज पीपल हू सिंपली कम बिटवीन डेवलपमेंट एंड रेज वॉयस एवरीवेर. आमी बेश्टे येता आनी आवाज करता. आतां हें म्हाका जस्टिफाय करा. गिव आन्सर अबाउट ऑल दीस ट्रीज एंड इफ यू प्रूव मी रॉंग आय विल शो यू मोर प्लेसीस. फाटींच लागतलो हात धरून आनी दाखयता हांव तुमकां एग्जाम्पल खंयसर अशीं झाडां मरपाची आसा ती. आनी हांव गॅरंटी दितलो ती झाडां मरतली एक 10 वर्सां भितर. इट इज माय हंबल रिक्वेस्ट टू द ऑथॉरिटीज, प्लीज डोंट kill the trees by concretizing next to it. And to all those contractors who are making road, you have to compulsory keep it. I also request all the people, if you see any contractor who is violating this, he has to keep 1 meter gap from the road and tree. You cannot suffocate it. So it is a request, please consider this before when you are doing development. Coordinate with all the authority, all the ministry, road, drainage, ते PWD, मागीर इलेक्ट्रिसिटीचे जे कितें आहा पळय सगळें एकदां मेळोन तुमी चिंता कितें करपाक जाय ते. तो पयलीं येता इलेक्ट्रिसिटीच्या खंटांनी वयता, तेज्या मागीर येवन सगळ्यान पयलीं हॉट मिक्स घालून वयता, तेज्या मागीर इलेक्ट्रिसिटी वालो येता खणपाक. अरे खणपाचें काम पयलींच करून घे मरे तुमी, कोऑर्डिनेट करून.